एकूच मागणी आमच्या सगळ्या गोंयकारांकडे की आयज या तळ्यावयलो जो आमचो देव जो आसा भायगीणकार तेजे कडेन आमी मागणी केल्ली आसा की हो आमचो माननीय सीएम जो आसा प्रमोद सावंत त्याच बरोबर बाब रोहन खंवटो आमचो आमदार आणि आमचो गांवचो सरपंच यांका एक बरी बूथ दिवची की हो प्रोजेक्ट जे आसा दोनूय ते हांगासून भायर उडोवपाक आणि गोंयकारांकडे मागता की जर तर
हे जर अशेच जर मस्ती जर करता, अशीच जर हुकुमशाही जर करता असत, माझ्या सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना गोंयांत दुष्काळ पडटलो त्या वेळार हे आमचे तळे जे आसा तुमची तान भागोवपाक सदांच फुडें आसतले। कल्पना करा तुम्ही, पणजे सारख्या शहरात पुर्तुगेज टायमार या तळ्यात आमचे जे फाटल्या 2-3 पिढयांचो कितें केल्ले आसा, इच्छा पूर्ण केल्ली आसा, आमकां न्याय दिल्लो आसा गोंयकारांक। तेन्ना सगळ्यांक गोंयकारांक हात जोडून विनंती आसा की हो जो आमचो लढो आसा, ह्या लढ्याक तुम्ही सगळ्यांनी आमचे सगळे NGO जे आसा, जो कोण हे आसा, सोशल वर्कर आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा, तेंच्यांनी येवचे आणि आमचे जे तळे आसा ते पळोवचे आणि सरकाराक सांगचे बाबा तुमचे प्रकल्प आसा बरे आसा, परंतु ते हांगा हाडू नाका। तुम्ही हांगासरली बायोडायव्हर्सिटी, सगळे पर्यावरण, उदक सगळे नष्ट करतले। हे मातशें तुम्ही आमच्या खातीर करचे अशें तुमकां हात जोडून विनंती आसा। सगळ्यांक देव बरें करूं। नातेवाईक त्याचे जे कोण घरचे आसा त्यांच्यानी आणि त्याच बरोबर आमचो जो हे आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस तेणी विचार करपाक जाय। कळ्ळें न्ही? म्हणटा कितें, जाणटे करता पाप आणि भुरग्यां दिता जाप। जर तर आयज ना फाल्यां हेजो साक्षात्कार बाबा हे आमी चिमलकारांच्या जिवार उठोन फक्त आपल्या पैसो कमोवपा खातीर आनी हे सगळे जागेचे सगळे संबंध हे करपा खातीर तुम्ही जे कितें राजकारण करता, कळ्ळें न्हू, ते सगळे आमचो बांगेणकार पळयता, आमची चिमलकान पळयता, पणजेचो साकळ्यो पळयता। आमची सदांच चड हे आसा, श्रद्धा आसा, हे आमचे जे कोण जाग्याचे आसा तेजेर आमी कितें हेच्या सारकें हें दिना, कितें व्हडले व्हडले हे करिना, यत्न करिना। आमचो वर्सांसून हे जे कोण देव आसा तांकां पानाचो विडो आनी एक हें जर दिलो जर जायत, केन्ना होळीच्या टायमार, शिगम्याच्या टायमार वर्सान आमचो धडे बांदता म्हणटा आमी, तशें एकदां धडो बांदलो बाबा लेकरांनो तुम्ही खंय वता, तुमच्या फाटल्यान आमी आसा, हे अशें आमचे देव सांगता आमकां। कळ्ळें न्ही? सो आमकां हें आसा मानवेल की हे जो आसा हेचो समाचार हे दोतोरान विचार करपाचो, रोहनान विचार करपाचो, आमचो हेणी विचार करपाचो की तुवें केला तें गांवा खातीर बरें करूंक ना, की हेचें फळ तुमकां भोगचें पडटलें। ट्रॅव्हल करता सरकारी येतलो खूप प्रायव्हेट प्रोजेक्ट आसा ते डॅमेज करना गांवा खातीर कितें आसा पळय, हांवें ते दिसा प्रायव्हेट जे प्रोजेक्ट बी येता हे आसा हे कोणाक खबर आसता? सरकाराक खबर आसता। बाबा इतको जर सेन्सिटिव्ह झोन जर आसा जर जाय जाल्यार थंयसर परमिशन दिवचें काय ना दिवचें हे कोणी ठरोवपाचें आसता, सरकारान ठरोवचें आसता। आमची बायोडायव्हर्सिटी आसा 1918 आमी स्थापन जाले, तेन्नासून आमी हांगासर आमचे जे हें आसा सगळे आमी कॉन्सन्ट्रेट केले हेजेर लक्ष घालपाक, बरोबर। तेच्यात पयलीं जर कितें जाल्लें आसा ते तेंचो हें आतां हांगासर सुद्दां BJPचे सुद्दां ऑफिस येता। हांवें म्हटलां आतां आमकां कांय खबरूच नासली, आमकां कांय खबर नासली BJPचे ऑफिस येता म्हणून। आनी आज कितें आसा प्रशासन स्तंभ हो जो आसा तांकां, म्हणजे जसो हेणी आमच्या शहाजहानान जसो हें बांदलो, कितें बांदलो, ताजमहल बांदलो मुमताज बेगमेच्या खातीर, तसो तांकां दिसता की आपली येणारी 50 ते 100 वर्सां आमचे BJPचे सरकार आसतलें हांगासर, तेन्ना हांगासर गोंयचें प्रशासन आसा त्या स्तंभान ते कशें चल्लां ते हे आमी आमच्या ऑफिसांतसून पळयतले। कळ्ळें न्ही? अशा प्रकारचो तेंचो हे आसा, विजन आसा। हे आमकां गावड्यांक कळना अशें ना, आमकांय कळटा। तुम्ही ते प्रशासन स्तंभ ताजमहल कसो पळयता, कळ्ळें न्ही? पळया रे बाबानो, पूण आमच्या जिवार उठोन न्ही, आमच्या जिवार उठनाका। आणि सांगता उलोवचें न्ही, पूण जेणी जेणी आमच्यो आयज पर्यंत जे जागो खाल्ल्यो, आमच्या दोंगर खाल्ले, शेतां खाल्ली ह्या उच्चभ्रू लोकांनी, तांकां शिक्षा कशी मेळिल्ली आसा त्यांच्या फॅमिलीन तुम्ही मातशी नजर मारून पळया। आसा सुख आसा हांकां?
आणि गावड्याचो शाप जो आसा न्हू तो कोणाक वायट केल्या नंतर ताका लागल्याशिवाय रावना. आमी गरीब आसूं पण आमचे मन जे आसा ते निर्मळ आसता. आमी कसलेच तरेची हे फटिंगपणान हे करिना आमी. म्हणून हे जे आमचे देव जे आसा ते आमचे फाटल्यान आसता. तळ्याचेर आपली उदरगत करताले तेच बरोबर पिवपाक आणि जेन्ना जे आमचे प्रायमरी एक्टिविटी आसली एग्रीकल्चर हे सगळे एग्रीकल्चर एक्टिविटी आसा ती ह्या उदकाचेर हे चिंबलचो लोक सगळो करतालो. आणि हे फक्त एका सिजना पुरते न्हू, हे 24/7 तशेंच 365 डेज हे लोक ह्या हेचेर करतात. तर तुम्ही म्हणटले कशें, तर पावसान हे सगळे ह्या वाठारान हो सबंद कदंबाचो पाठार आसा, हो सबंद चिंबलचे फॅमिलीनी वसयल्लो आसा. आतां हांव तुमकां उदाहरण दिता, ही जी बांयगीण आसा ती रामा कुंकळकर म्हणून हो वसयतालो. ही जी विलबिणी आसा तो कृष्णा कुंकळकर म्हणून तो वसयतालो. तसोच ती फुडलो बोंडो आमी म्हणटा ती मुरगांवकर फॅमिली ती वसयताली. तेच्या फुडले फाटल्यान जे आसा जे आतां गॅराबी प्रोजेक्ट जाला ती शाहू कुंकळकर म्हणून ही फॅमिली वसयताली. तशेंच जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आसा जी आतां तळे आसा थंय प्रत्येक वर्सा हो गव्हर्मेंट हे काजूची ऑक्शन करतालो. आणि ही ऑक्शन जी आसा ती आमची चिंबलची चिरवयकर फॅमिली म्हणून हे करताली. आणि कितलीच वर्सां तो वाठार आसा तो सबंद वाठार हो चिंबलच्या लोकांनी वसयल्लो आसा. पण जालें कितें, हे लोक फसले गेले कशे, हे लोकांक थोडे शिक्षण ना आसल्या कारणान फुडें हांगा कितें डेव्हलपमेंट जातलो हेची म्हायती नासली. पण जे शिक्षीत लोकांनी ह्या लोकांक वेवस्थीतपणे हांगाचे सायडीक केल्ले. कशें सायडीक केले, हांगा थोडे ओनर आसले, थोडे टेनंट आसले, थोडे टेनंट म्हणून लागूंक नासले. आतां सांगपाचें म्हटल्यार ही जी फुडली आमी भायली बायगीण म्हणटा ती सुद्दां हो आमचो आतां जो सरपंच आहा संदेश तेजो आजो हे काजी काडटालो. सो अशें ह्या वाठारांत सगळे चिंबलकारांचे हे वास्तव्य जावन आसले. आणि हे सबंद जे पावसाचो सिजन आणि गिमाचो सिजन, पावस सोंपलो એટલે मागीर काजी स्टार्ट जाताली. हांकां हे टोटल 12 मंथ 24/7 लोक रातचोच हांगा रावतालो अशें ह्या लोकांचे हांगा वास्तव्य आसले. पण ह्या सरकारान आनी ह्या लॉबी बिल्डरान हांगा जे टेनंट आसले तांकां फसयले गेले. फसयले हांव कित्याक म्हणटा, कारण तांकां खबर नासलें. तांकां थोडेच आमीश दाखोवन, थोडे आमच्या गांवच्या लोकांक दाखोवन हांगा हे डेव्हलपमेंट जावच्या पयलीं हांगा ते सायडीन केले. आणि ह्या लोकांक एक हांगा थोडे जमीन म्हणजे थोडे पयशांच्या हेचेरूच आमिशाचेर हांगा सगळ्यांक सायडीक केल्ले आसा. आतां दुसरो पॉयंट आसा, हे आतां हेचे जाले आमचे मनशाचे. त्याच बरोबर ह्या वाठारांत जे सबंद जानवर आसा, पशु पक्षी आसा ते सगळे ह्या तळ्याचेर डिपेंड आसा. जो आमी पिकॉक म्हणटा मोर, जो राष्ट्रीय पक्षी जावन आसा आमचो. तुम्ही जर हांगा 4-5 सायडीक ह्या वाठारांत जर गेले जाल्यार कितलेच पिकॉक हांगा तुमकां दिसतले जे ह्या तळ्याचेर डिपेंड आसा. तिसरो पॉयंट म्हणजे जे आमी आयुर्वेद म्हणटा, आमचो जो गव्हर्मेंट आसा जो आध्यात्मीक आणि आयुर्वेदाचेर जो व्हडली भाश्णां करता इंटरनॅशनल लेवलाचेर. पण आमच्या गोंयांत परिस्थिती उलटी आसा. आमचे कितलेशे जे आमी आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हणटा ते आज पासून ह्या हेची वखदां व्हरून सबंद गोंयांत तेजे औषध उपचार करता. उदाहरण सांगलें म्हटल्यार गुरू शिरोडकर हेची फॅमिली तेजे आजा पर्यंत तो आलूद, ताका आमी आलूद असो संबोधलो होता. तेजो आयज सुद्दां नातू प्रत्येक दिसा हांगा येवन वखदां व्हरता. आणि प्रत्येक आयतारा आणि बुधवारा सबंद गोंयचे लोक त्याच्या घरा कडेन येवन ह्या वखदाचो वापर करता. ते इतले हे जे इम्पॉर्टंट जावन आसा. जी घाण जी आसा ती शेतांनी पसरलेली आसा. त्या खातीर हांव मागता जे आमकां जे आमी दुसरे आमी थर्ड प्रायोरिटाचेर येता, आमी देवा कडेन कित्याक आयले, आमचो हांगाचेर एक विश्वास आसा. आमचे जे लोक हांगा रावताले पयलीं पासून ते फक्त देवाक उलो मारून. हांव खूब म्हाजें एग्जाम्पल सांगता. हांव जेन्ना हे आमचे काजी काडटालो, म्हाजो बापूय एक्सपर्ट जाल्या नंतर रातच्या 11 ते 12 जेन्ना काजूचो सिजन आसतालो, रातचे 11 ते 12 फक्त पांयगेणकार पावण ह्या रस्त्यान कांयच नासलें, जंगल आसलें सगळे. फक्त 3 मिटराचो रोड आसलो. हांव रातचे 12 पर्यंत एकटो वयतालो ह्या सायडीक. म्हणून
म्हाका आयज हांगा येवचें दिसलें आनी हे जे हिस्ट्री आसा ती आमची महादेवाची हो जो पाटर आहा हांगा सगळ्याक खंय खंय महादेवाचे जे म्हणजे अस्तित्व आसा तुमी थंय पळयलां आसतलें महादेवाचे लिंग आसा जे पयलींसून आसा हांगा हे सायडीन पळयलां तुमी ब्रह्मपुरी आसा त्याच बरोबर हांगा मदीं मदीं आनी हे जे आसा आमचे दैवत आसा हे महादेवाचेच अवतारी आसा आनी म्हणून आमकां जसो महादेवाचेर विश्वास आसा तसोच हे आमच्या दैवताचेर विश्वास आसा आणि जेन्ना एक फावटी महादेव जर रागान तांडव नृत्य करीत तांचो कसो सर्वनाश जातलो तो तुम्ही फुडें एका पळयचो देव बरें करूं तुमकां तुमी पळयलां आसतलें आमचो सद्याचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटा आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तुमी पळोवंक गेल्यार आमचे चिंबोलकार चड करून आमचे ट्रायबल लोक ते ऑलरेडी आत्मनिर्भर जाल्ले आसा ऑलरेडी ते स्वयंपूर्ण आसा पूण गव्हर्मेंट जंय पद्दतीन हुकुमशायेन पळय आमचेर असले प्रोजेक्ट नाकारले हाडटा ताका पळोवन दिसता जे आमी पळय आत्मनिर्भर आहा तांकां ते निराधार करता आतां सरकार म्हणटा आपलें सरकार म्हणटा हें लोकशायेन चलता म्हणटा लोकशाय म्हणल्यार कितें लोकांक जाय तेंच जातलें म्हणटा आतां ही लोकांक जाय तशें जायना नॉट अ लोकशाही ही हुकुमशाही कशी हेची दोन आमी ग्लॅरिंग आमचे समोर आतां उदाहरण आहा एक तर तें प्रशासन स्तंभ आनी दुसरें युनिटी मॉल हे आमकां असले प्रोजेक्ट जाय म्हणून आमच्या गांवच्या लोकांनी केन्नाच डिमांड करूंक नासले आनी आमकां जे पळय जाय आसलें न्हू ते आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक आमचे पंचायत थ्रू मार्फत पुटअप केल्लें आहा उदाहरण आमकां तें IT पार्क नाका त्या वेळी आमी डिमांड केल्लो आमकां तें बायोडायवर्सिटी पार्क जाय म्हणून तसोच ते उदकाची वेवस्था पुर्तुगाल टायमार अशी इतली बऱ्या तरेन ते वापर करून सगळ्या तिसवाडी पणजे आनी सांताक्रूज चिंबला रायबरा सगळ्या लोकांक तेची वेवस्था पाठपुरावो जातालो थंय पावून उदकाची समस्या तेन्ना जायना आसली आनी थंय आमी एक डिमांड मांडलो जेन्ना पुर्तुगालान जो त्या टायमार तेजो बरो लेखाचो वापर करून उदकाची वापर केलो सो हो आमच्या सरकारान कित्याक करची न्हू असोय आमी एक आमी मागणी करून एक डिमांड घातलेलो आसा आनी हे दोनूय आमच्या गांवचे डिमांड पळोवंक जाल्यार एक नैसर्गिक नेचर राखचे सारखे जे आमच्या पुर्वजांनी शेकड्यांनी राखून येयल्ले आसा पूण हे गव्हर्मेंटाक आतां सांगतलो कितें चड करून आमचो MLA रुडॉल्फ फेर्नांडीस IT पार्काच्या टायमार तो आमकां आसलो आनी तितली हांवें जेन्ना फाटल्यान सांगलें शेकड्यांनी झाडां लायिल्लीं तेणी आपल्या स्वता हातीन आतां ह्या प्रोजेक्टाक लागून तो आतां हांवें म्हाका कशें ताका डायजेस्ट जातलें तें सो हांव ताका सांगूंक सोदतां बाबा हे आमच्या भायगीरकारा मार्फत आतां तरी मातसो जागो जा आनी ह्यो आमच्या वांगडा उबो राव अजून कांय जावंक ना वेळ अजून गेल्ली ना सो मातसो प्लीज हेजेर बरे भाशेन दीस शेवटी तुका आमच्या दारान येवचोच पडटलो एक दीस आतां तुका दिसतलें